प्रितीच्या भाव भयणीनो, पवित्र आत्म्या वयर थोडी समजुनी आमी घेवया. पेंतकस्ताची परब म्हणजे पवित्र आत्म्याचें फेस्त. पास्का फेस्ता उपरांतलो 50वो दीस तो. आयतारा दिसा आमी पवित्र आत्म्याची दोबाजी परब संभ्रमता. हें फेस्त पवित्र आत्म्या विशीं थोडो नियाळ करूंक आमकां आपोवणें दिता. पवित्र आत्मो मारयेचेर आनी शिसांचेर देंवल्लो दीस आमी मनयता. आमच्या पुवी सभेचो जल्म दीस. कित्याक पेंतकॉस्त दिसा पुवी सभेची वाडवळ सुरू जाली. बिजूड आशिल्ले शीस दोयरान भरले. देवाचे उतर दोयरान परगोर करूंक लागले. तांच्या बुन्यादेर बांदिल्ली पुवी सभा आज पवित्र आत्म्याच्या बळान सगळ्या संवसाराचेर विस्तारल्या. पवित्र आत्म्याची थोडी वळख. कोण तो? पवित्र आत्मो सांदेसीम त्रिदादीचो तिसरो जोन. बापा आनी पुताक हांव उपजाल्लो खरो मोग. देवाची विशेश सकत देवान आमकां पाडयिल्लें वर्तें देणें जेजू. जेजू शिवाय वर्तें देणें ना. जेजून आमकां पाडयिल्लें वर्तें देणें पवित्र आत्मो. पवित्र आत्मो देवाचो स्वास म्हूण उत्पत्तीचें पत्र 2:17 वळ आमकां सांगता. आनी जेजून जिवाचो स्वास फुंकलो. जोहांचें शुभ वर्तमान 20:20 20:1 आनी 22 वळ पर्यंत अशें उलोवन ताणें तांचेर स्वास सोडलो आनी तांकां म्हळें, पवित्र आत्मो घेयात. पवित्र आत्मो जावन आसा बापा आनी पुता मदलो मोग. तें सगळें तुमकां शिकयतलो आनी हांवें सांगलां तें सगळें तुमच्या मनांत हाडटलो. जोहांचें शुभ वर्तमान 14:20 25 ते 26 वळ. तर पवित्र आत्म्याचो वावर कितें? तो आमचे थंय वस्ती करता. पवित्र आत्म्याच्या आदारान तुजे सवें दिल्या स्वताचें मोलादीक दिर्वें सांबाळ दवरूंक जाय. तो तुका राखतलो, तुका फुडें व्हरतलो, तुका वाट दाखयतलो, देवाच्या मोगान भरतलो, तुका धैर्यादी करतलो, क्रिस्ताची खुशी तुका उगडापी करतलो. तुवें तुजे भितर आशिल्ल्या पवित्र आत्म्यातूय बऱ्या संबंदान जेवपाची गरज आसा. पवित्र स्नाना उदेशी आमचे भितर पवित्र आत्मो भितर सरलो आनी आमी बळवंत जाल्या. पळयात, पेद्रू आनी आपोस्तोल धैर्यान भरले आनी देवाची वळख दिवंक पावले. तसो पवित्र आत्मो आमकां देनांनी भरता आनी घोटाय दिता. म्हणटा इसाय प्रवादी 11:20 1:11 वळ. पवित्र आत्मो आमकां फळांनी भरता. कसलीं फळां? प्रिती मोग वाडयता, काळज आनी खोल कुशालकाय उपसयता, एकामेका लागीं संदन करूंक शांती वसयता, पेल्याक बरें करूंक आनी मोयपासान जिवंक शिकयता, दूख काळजाक चिंतो करता. पवित्र आत्मो आमकां देवाचें उतर समजोवंक आदार दिता. जोहांचें शुभ वर्तमान 14:20 20:6. पवित्र आत्मो आमकां क्रिस्ताक साक्ष दिवंक बळवंत करता. धर्मदत्ताचो इतिहास 7:20 59 वळ. पवित्र आत्म्याच्या सोबतेन भाग्यवान स्टेफन मारतेर मोडटा. तुज्या भयणी भावांनो, पवित्र आत्म्याची देणी हाचे विशयान तर नियाळ करूया. पवित्र आत्मो आमकां 7 देणी दिता. पयली जनवाय, दुसरी समजणी, तिसरी बूद, चवथी देवभिरांत, 5वी घोटाय, 6वी गिन्यान,
आनी 7वी बुक. जेजू आमकां ही देणी दितलो म्हूण इसाया प्रवादी प्रवत करून सांगता. तर आज आमी नियाळ करुया. पयलें जानवार विजडम म्हणटा. आमकां सगळ्यांच्यो शक्ती शिकोवंक हांगासर लायता. दुसरें सजमोनी अंडरस्टँडींग. आमकां जेजूची शिकोवंक समजूंक आनी सगळ्यांचे मिस्तर समजूंक आदार दिता. देवाच्या सगळ्या मिस्टरांत रोमूंक आमकां आदार दिता. तिसरें बूध कावन्सल म्हणटा. आमकां देवा विशीं ज्ञान, देवाक कशें आपणावचें, देवाक हांतांतनी जगोवंक शिकयता. चवथें देवबिरान फियर ऑफ गॉड. देवबिरान जावन आसा जानवायचें हुकूम. जेन्ना आमचे थंय देवबिरांत आसा तेन्ना आमी देवाक खालती रावंक आदार करून दिता. पांचवें फॉर्टिट्यूड गोटाय. हें देणें वावरत घट करून शिकयता. देवाचे कायदे आनी नियमां उगडासाक हाडटा. चवथें गिन्यान नॉलेज. वायट शक्ती वयर जैत व्हरूंक शिकयता. आमचो कुरीस मोगान व्हरूंक आमकां आदार दिता. सातवें पायटी भक्ती. ह्या देण्या उद्देशी भक्तिवांताचो वांटो आमकां शिकयता. तांचें चिंतप आमचें चिंतप जातलें. आमकां पवित्र संगतीची जल्माय आमकां हांगासर मेळटा. तेच्या भयणी भावांनो, देव जावन आसा उगडापणाचो देव. देव जावन आसा आजपाचो देव. देव जावन आसा संभवत्या उतरांचो देव. ही देवाची देणी 3 पंगडांनी आमकां विंगड करूंक जाता. पयलें उगडापणाचें देणें. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका जाप दितलो, आनी जांची तुका कांय माहेर ना ते व्हड गूट हांव तुका उक्तें करतलो. जेरेमिया प्रवादी 30:3 अवेस्वर 3 वळींत आमकां आयकुपाक मेळटा. हांव तुका दितलो गुपीत बंदरां आनी लुपोवन दवरलेली 2 गिरेस्तकाय. अशें हांव सर्वेस्पर तुज्या नांवान तुका आपयता. तो इस्रायलाचो देव म्हूण तूं वळखूंक पावतलोय. इसाया प्रवादी 4:5 अवेस्वर 3 वळींत आमकां आयकुपाक मेळटा. देव लोकां मदीं उलयतना उगडापणाच्या देण्या विशीं उलयत आयला. उगडापणा उद्देशी देव आमच्या दोळ्या मुखलो पडदो काडटा आनी आमकां आत्मीक स्वता पळोवचें भाग करून दिता. कितेंच्यानो पवित्र आत्मा सांगता तूं चलतना देव तुज्या विशांत आनी हेरांच्या गरजा विशांत उगडापण करता. ह्या उगडापणांत तूं चलतना तुज्या मागण्याचो वेळ चडीत सोबतेन भरता. जन्माचें उतर. जन्माचें उतर संभवत्यान देणें. पवित्र आत्म्यान दिवचें एका मनशा विशीं, एका कुटुंबा विशीं, एका राष्ट्रा विशीं. ती मनशां जन्माय शिकपा वरवीं जोडिल्ली न्ही, बगार संभवत्या पवित्र आत्म्याच्या बळान जोडिल्ली जावन आसा. कितेंच्यानो जेजून नाथानेलाक आपणाशी येता तो देखलो आनी ताचे विशीं म्हळें, पळयात कसलेंच भासकाळपण नासलेलो खरो इस्रायल गाल हो. नाथानेलान ताका म्हळें, तूं म्हाका खंय वळखताय? जेजून ताका जबाब दिलो, फिलिपान तुका आपोवचे आदीं तूं अंजिराच्या झाडां आसलो तेन्ना हांवें तुका देखलो. जो आमचे शुभतमन 1 अवेस्वर 40:7 वळीन आमकां आयकुपाक मेळटा. हांगासर आमी जन्माचें उतर जेच्या जिणेंत पासरिल्लें आमी पळयता. तें उतर नाथानेलाक भावार्थाक हाडूंक सोदता. प्रियच्यानो, सबार रितीर पंगडाच्या सांद्यांक हें देणें आसता. जेन्ना तो सांदो मागतना जे कोणाक पेकवणी फावो जाल्यार तो उक्त्यान तो परगट करता. प्रियच्यानो, सत्तेचें देणें. पवित्र आत्म्याच्या अदीक व्हडलें देणें म्हूण येता.
देवाचे राज विस्तारूंक गरजेवंताच्या गरजां पावोवंक आजपाची गरज आसा. आमचो देव आजपांचो देव. अपोस्तलांच्या काळार आसऱ्या तांणी केली. जेजू कोण तो समजूंक, जेजू जिवन जाला म्हूण समजूंक ताणें ताचे जिविताची नोंदणी करूंक केलेली जावन आसा. पेद्रू एनेसाक सांगता, एनेस, जेजू क्रिस्त तुका बरो करता, उठ आनी तुजें बिशानेन सारकें कर. आनी तो रोखडोच उठलो. आमी दोन त्या इतिहासान 9वें वर 3 आनी 4 वळींत आमकां आयकुपाक मेळटा. बाबार्थाचें देणें. बाबार्थाचें देणें जावन आसा सोबतेचें देणें. लिस्टांत एक अपंग मनीस बसून आसलो. तो जल्मान थंडो, केन्ना चलोंक नासलो. पावल प्रवचन करतलो, तें आयकतलो. पावलान आपणाची नदर ताचेर लायली. बरो जावंक भावार्थ आसा तो पळोवन ताणें व्हडल्या ताळ्यान म्हळें, तुज्या पांयांचेर नीट उबो राव. आनी उडी मारून तो चलोंक लागलो. धर्मताचो इतिहास 14वें वर 8 ते 10 वळींत आमकां आयकुपाक मेळटा. जेन्ना आमी आयकता, आमकांच खालते करता आनी देवा सांगाता चलता, तेन्ना तें आमकां भावार्थाचें देणें मेळटा. पेखवणी करचें देणें. पेखवणेचें देणें जावन आसा पवित्र आत्म्याची परगटणी. पेखवणी करता त्या देण्या उदेशी जम्यांत आसली सगळीं ताका आपणाक उरडातलीं. कित्याक जेजू तावन दैवीक सकत भायर सर सोमेस्तांक गूण करतली. लोकांच्या शुभवर्तमानान 6व्या वरान 19 वळींत आमकां आयकुपाक मेळटा. जेजून एका कुड्ड्याक हात दोन गांवां भायर आपोवन व्हेलो आनी ताच्या दोळ्यांक किंपे सारोवन ताचेर हात दवरून गूण केलें. भाग्यवन मार्कचे 8व्या वरान 20 आनी 3 वळींत आमकां आयकुपाक मेळटा. विविध भासांनी उलोवपाचें देणें. हें स्पिरिताचें देणें आमकां उलोवंक आदार दिता. जेन्ना आमी जिबांनी उलयता तेन्ना आमी स्पिरितान मिस्तेर उलयता. 1 Corinthians chapter 14 verse 2. जेन्ना आमी जिबांनी मागता, आमचो स्पिरीट मागता. जेन्ना आमी जिबांनी उलयता, आमी देवा लागीं उलयता तेन्ना आमचो आत्मो देवा लागीं मागता. जिबाचें देणें. जिबाचें मागणें तुका केदाळां जाय तें मागीर, तुका जाय त्या ताळ्यान मागीर. जिबांनी तूं गायन करूंक जाता. हें आमी पवित्र आत्म्या उदेशी करूं येता. प्रभाताचें देणें. प्रभात जावन आसा देवाच्या परिशदेन उबें रावचें, ताचें उतर आयकोवचें आनी पासारचें. जेरेमियास प्रवादी 20 आनी 3 वर 22 वळींत आमकां आयकुपाक मेळटा. प्रभात जावन आसा देवाची मोत आनी सलाह उक्त्यांनी उलोवची. ती पवित्र आत्म्याची परगटणी. प्रभात आमकां शिक्षीत जावंक आनी हेरांक उत्तेजन दिवंक आदार दिता. ही सगळीं देणी देवान तुका फुक्याक दिलेली. न्हय तुज्या वायटाक पगार पेल्याच्या सेवेक, क्रिस्ताच्या मोहिमेक गळसूंक जाय. तर आमी कितें करूंक जाय? पयलें, आत्म्या प्रमाणे आमची साळ जावन दी. दुसरें, आत्म्या प्रमाणे आमची जावन दी क्रिस्तांव जिणी. तिसरें, भगेन पावले भाशेन, इट इज नॉट आय हू लिव बट क्रायस्ट हू लिव्स इन मी. सो तें ह्या आखांदाच्या वेळार चड करून देवा लागीं मागूंक, आमची भिरांत पयसांक आमी मागूंक जाय. पांचवें, आमी रेतीर करता, मागणें करता मिसाचे भेटेन नायट वेळची लावन त्या जाग्यार आमी उरनासतना आमच्या जिणेन मोगाव उदेशी, सेवे उदेशी, बोगसणे उदेशी पवित्र आत्म्याची मंदिरां आमी जावंक पावता. सवे आमी सगळीं पवित्र आत्म्यान भरलेलीं क्रिस्तांव जावंक जाय. सदां सकाळीं पवित्र आत्म्याचें सकत मागून सांजेच्या वेळार ताचें बोगसणें आनी एकामेकांक जोडूंक आदार दिता. आत्म्याचें प्रेरण
प्रमाणे सगळ्या समय मागणे आणि विसावणी करीत सगळ्या भक्ती खातीर जागृत रावून प्रार्थना करूंक वाट सरूंक नाकात. प्रेरकात्म्यान भरलेलो देवाचो मोग वाटलेली आमी जावंक जाय. हेंच आमकां आयचें शिकप आमकां शिकयता. तर आज पवित्र आत्म्यान भरून ह्या पवित्र आत्म्याच्या येण्याक आयते रावून आमी चड करून पवित्र लागीं मागुया आनी तोच आमकां आदार आनी कृपा दिता. आमेन. Păuitat mi-a e tu